नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमगाचे उपकार सगळ्यांक बरी दनपार आवडत आणि हांव दीप्ती काकोडकर लंच टाइम न्यूजाक सुरुवात करता सविस्तर खबरां पयली पळोवच्यो मुखेल खबरो। कळंगूट दर्या शेकात बसपावेल्यान जाल्ल्या वादांतल्यान एका पर्यटकाचेर केलो जीव घेणा हल्लो, पर्यटक गंभीर जखमी, उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल, पुलिसांनी केलो 4 जाणां आड गुन्यांव नोंद। म्हापशा दुयेर वाठारात स्वय अपघातात केरळाच्या 26 वर्षाच्या तरणाट्याक आयले मरण, दुचाकीवेल्यान नियंत्रण सुटिल्ल्यान जालो अपघात। केपें पोप जॉन स्कुला लागसरच्या कॅनलात टॅक्सी कार पडून जालो भिरांकूळ अपघात, कारीवेल्यान नियंत्रण सुटिल्ल्यान कार कॅनलात पडून चालक जालो गंभीर जखमी, उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत केला दाखल। पर्यटकांनी केल्ल्या खंडणी वसुलीच्या कागाळी उपरांत मुरगांव पुलीस उपअधीक्षकान रेंट कार ऑपरेटरांक खर कारवायेची दिले शिटकावणी, फॉर्म 5 केला सक्तीचो सांगता ऑपरेटर। आखाती देशांत सुरू आशिल्ल्या युद्ध आनी वाडट्या तणावांतल्यान लोकांक इंधनाच्या उणावाची आसा भिरांत, म्हापशा सयत राज्यांतले हेर कांय पेट्रोल पंपाचेर नागरिकांची दिसून आयली गर्दी। आणि कुडचडेक कथित सेक्स रॅकेट प्रकरणाची केस महासंचालकान जारी केल्ल्या आदेशा उपरांत दिल्या गुन्ह्या फाट्याक, ह्या प्रकरणात सोहम नायकाक केला अटक। आता खबरो विस्तारान। कळंगूट दर्यादेगेवेल्या शेकात बसताना जाल्ले वादांतल्यान एका बंगळुरूच्या पर्यटकाचेर शेकाच्या कर्मचाऱ्यांनी जीव घेणा हल्लो केलो। या हल्ल्यात 42 वर्षाचो पर्यटक गंभीर जखमी जालो। ह्या प्रकरणात पुलिसांनी 4 जाणां आड गुन्यांव नोंद केला। पळयात। गोंयांत येवपी पर्यटकांचेर जावपी हल्ल्यांनी वाड जायत आसा। कांय बंगळुरूचे पर्यटक गोंयांत कलंगूट दर्यार भोंवणे खातीर आयिल्ले। मंगळारा हे पर्यटक एका शेकात गेले तेन्ना शेकात बसतना शेकाच्या कर्मचाऱ्या वांगडा पर्यटकांचो वाद जालो। हे वादावादीचे रुपांतर उपरांत झगडेच जाले। झगडी इतली खर जाली की शेकाच्या कर्मचाऱ्यांनी एका पर्यटकाचेर जीव घेणो हल्लो केलो। ह्या हल्ल्यात तो पर्यटक गंभीर जखमी जालो, देखून ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केला। पुलिसांनी ह्या प्रकरणात 4 जाणां आड गुन्यांव नोंद केला। ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा। मजगती पर्यटकांचेर जावपी अशा प्रकारच्या घडणुकांक लागून गोंयच्या सुरक्षे वेवस्थेचेर परतून एकदा प्रश्नचिन्ह निर्माण जाला। पुलिसांनी 307 सेक्शन लायल्या। वी विल नॉट allow any staff to take law in their hands, and especially the tourism, the tourists they get drunk when they are sitting in a beach shack or a restaurant. Sometimes they overdrink and they talk little extra. It doesn't mean that you have to hit that. So ahen sangla PI परत अनेकदा मीटिंग ला तर लास्ट 6 months there was no assault. 6 months तर परतून assault झालो। म्हाका दिसता एक्शन पुलिसान कालूच बरी घेतल्या ती 307 लायले, 3 जाणांक अरेस्ट केल्या, भितर उडयले। ते 8 दीस भितर उरताले एक मेसेज वयतली कि बाबा if you assault a tourist you will be inside for 8 days. This message has to go very very clear, loud and clear. The tourists are coming in the state of Goa. After having 1 or 2 drinks, when they are sitting on the table, they will talk extra. Not all the tourists, some of them. It's a normal tendency when they are coming from their dry state. There is no alcohol there. Here they are all of a sudden getting alcohol. So they don't know how to drink and what to drink. Only केसी येता आमकां. So आमी अंडरस्टँड जावपाची गरज आसा आनी आमचे स्टाफाक सॅनिटायज करपाची गरज आसा। सॅनिटायज मीन्स यू हॅव टू टॉक टू देम, डोंट असॉल्ट। इफ देर इज अ प्रॉब्लम कॉल द पुलीस। आनीक फुडें जावचो न्हू म्हणून इन्सिडंट PI is taking meeting with the private restaurant owners because now beach shack will get closed by next month, including beach shack owner and सांगता ताका मीटिंग घे म्हणून। 1-2 मिटिंगे घेवपाची गरज आसा। कलंगूट एंड बागा, कलंगूटची एक आणि बागाची एक, प्रायव्हेट आणि बीच शॅक दोघांची। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही। म्हापशा दुयेर वाठारात व्हिजन हॉस्पिटला समकार जाल्ल्या स्वय अपघातात केरळाच्या 26 वर्षाच्या तरणाट्याक मरण आयले। प्रज्वल करमलकार अशें मरण आयिल्ल्या दुचाकी चालकाचें नांव जावन आसा। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ताचे दुचाकीवेलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जालो। घडणूक सुवातेर आशिल्ल्या लोकांनी ताका म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत व्हेलो, मात थंयच्या दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचें घोशीत केलें।
केपें पोपजॉन स्कुला लागसार आशिल्ल्या कॅनलात टॅक्सी कार पडून भिरांकूळ अपघात जालो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ही टॅक्सी काणकोणा कांय पर्यटकांक सोडून केपें वाठारांत येताली. तेन्ना चालकाच्या अचकीत कारीवेलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान कार कॅनलात पडून चालक गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केला. मजगतीं कॅनलाच्या सुवातेर रेलिंग नाशिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी हुस्को उक्तायला. पळयात. कितें जालें? ही गाडी काणकोण ट्युरिस्ट काणकोणा सोडून खंय येताली केपें परत येता आसतना राती 3 अशें म्हणटा पडली म्हणून गाडी ते काणकोणच्यान येता आसतना रायट सायडीक ब्रिजा वयल्या सायडीच्यान रेलिंग बी कांय ना कॅनलाक तेका त्या ब्रिजा वयल्या सायडीच्यान डायरेक्ट कॅनलाक धडे बसली आनी ती थंयच्यान उदकांतल्यान सुकलें लागून उरली. मागीर कोण तरी पळयलें आसता तेका मागीर पुलिसांक कॉल केलें, पुलिसांक आपोवन हाडून मागीर तेका काडून मागीर तेका हॉस्पिटलांत व्हरोन एडमीट केलें. आनी अशी ही WRTचे हांगा खुबशे मिस्टेक आसात. रेलिंग घाल म्हणल्यार घालना ते जे जाग्यार लोक भोंवता पळय, लोक गाडयो कितें लोक भोंवता थंय रेलिंग घाल म्हणलेलें. तेचे पयलीं भुरगीं पडोन मेल्यात तेका लागून रेलिंग घाल म्हणलें. आजून तेंगे रेलिंग जावना कॅनलाक. ते रेलिंग ना म्हणटकीर खुबशे लोक पडटात. आनी ते शिवाय म्हाका दिसता वर्साक 7-8 तरी गोरू पडटात. गोरू सायडीच्यान चरता कॅनला पडटात. बरे जोता बैल जोतो पडल्या, गाय पडल्या, खूब जाण पडटात. तेका लागून ते रेलिंग मेन ह्या कॅनलाक. आनी व्हडलें कॅनल भितर पडल्या वयर सरोन जायना कोणाचें, मरपाचें भितर पडल्यार. असली ही परिस्थिती आसा सद्या. आतां कोणी शिरवय टू घुबरुमड्डी हे कॅनलाक रेलिंग म्हणजे आसोंक जाय, कारण ह्या सायडीच्यान लोक भोंवतात, गाडी वयतात. आतां पयले एक्सिडेंट जाले ते प्रमाणे समज गाडी फास्ट आसलेली जाल्यार जीव वचपाक शकता आसलो ड्रायव्हराचो. ती कितली फास्ट आसली दिसना. ती फास्ट जाल्यार फुल कवर जावपाची. आनी तेगे ती एअरबॅग आहा ती दोनूय फुटल्या, स्टेरिंगाचेय फुटला आनी सायडीचेय फुटला एअरबॅग. आनी तो तितून उदका आसले कारणान गाडी तेका कांय व्हडलोसो मार लागना. पूण गाडी जेन्ना ह्या धडेच्यान त्या धडे बसली पळय तेन्ना ती तेजी डॅमेज जाला. पूण तितली स्पिडीन नासलो तो डॅमेज. पर्यटकांनी केल्ल्या खंडणी वसुलीच्या कागाळी उपरांत मुरगांवचो पुलीस उपअधीक्षक गुरुदास कदम हांणी रेंट कार ऑपरेटरांक खर शिटकावणी दिल्या. तांचेर खर कारवाय करतले अशेंय तांणी सांगलां. मजगतीं प्रश्न सुटावे करपा खातीर संघटना स्थापन केल्या. तशेंच आतां फॉर्म 5 सक्तीचो केला. हाका लागून कस्टमरांक सगळे नेम आनी अटी खबर आसतल्यो अशें ऑपरेटरांनी सांगलें. तशेंच कस्टमरांनी सोरो पिवन गाडी चलोवची न्ही असोय सल्लो तांणी दिला. आमी आयज ते रेंट कार रिलेटेड लोकांक आपयल्ले जे कोण ऑपरेटर्स आसा तांकां, आनी तांकां ते कोण असिस्ट करता ते भुरगे रेंट कार. सो आमकां खुबशे कंप्लेंटी रिसीव जातात, ऑनलायन कंप्लेंट्स बी. जे पॅसेंजर भायर वतात ते एक्स्ट्रॉशनाचे बी कंप्लेंट्स फायल करतात की रॉंग चुकीचे पद्दतीन तांचे कडेन पयशे घेतले, तांचे डिपॉझिट्स तांकां दिवना परत. आनी आमच्या लक्षान येता की जेन्ना पॅसेंजर येतात आनी गाडी रेंट कार हायर करतात आनी वता आसतना तांकां तांचे डिपॉझिट मेळना विथ मायनर डॅमेजीस बी अशें कितें तांचे हे करता. आनी हेल्पलेसनेस सिच्युएशन अशी जाता की फ्लायटाचो टायम जालो ते आनी फुडें आनी परस्यू करपाक पावना तांचे डिस्कशन आनी आर्ग्युमेंट. आनी ते वयता आनी भायर मागीर गोंया बद्दल एक ते नांव इमेज पिड्यार करतात की हांगा तांकां एक्स्ट्रॉशन जालें अशें तें. सो एक्चुअली प्रॉब्लम कितें हें आमकां डिस्कस करपाक आसलें. आनी अशें जर जाता जे अननेसेसरी जर तांकां पयशे एक्स्ट्रॉट केल्ले वता तांचे कडेन जाल्यार ते तशें करपाक जायना. आनी तशें जाल्यार आमी फुडें लिगल एक्शन घेतलें. एक तांकां वॉर्नूय करपाक जाय आसलें की एक डिसिप्लीन मेंटेन करा तुमची आनी लोकांक नाक त्रास दिवप ना. की एक्चुअली रेंट कारान आपल्या ऑफिसांतल्यान ऑपरेट करपाक जाय. बट तातूंत एक क्लॉज असोय आसा की खंय रेंटल पॅसेंजराक जर खंय गाडी जाय थंय तांकां ती सर्वीस प्रोवायडूय करपाक जाय, पिक एंड ड्रॉप. म्हूण तांकां असो स्टँड ना हांगा. सो जेन्ना ते हे दाबोली एअरपोर्ट पुलीस स्टेशन जे आमच्या सब डिव्हिजना अंडर येता, सो हे रेंट काराचे स्टँड जावन पडपाक जायना. आनी कारण हांगा जे लिगली जे फेअर आपले हे बी फीज बी भरून जे टॅक्सी ऑपरेटर्स जे असोसिएशन्स बिझनेस करतात, सो ते त्यांच्या बिझनेसाच्या आड येवपाक जायना जे इलिगली जे बिझनेस करून. म्हणून एक स्ट्रीमलायन करपाक जाय. आनी हांवें म्हजे कोण सबऑर्डिनेट्स आसा प्लस ट्राफीक आसा, ट्राफीक सेल दाबोली, तांकांय सांगला की हे तुमी ट्राफीक डिसिप्लीन स्ट्रीमलायन करात. खुबशे लोक जे वता ते सगळे जाण कंप्लेंट करपाक पावना. जे कंप्लेंट्स आमकां पावता ते खूब कमी, थोडेच लोक कमी हे करतात. सो हांवें तांकां सांगला की जेन्ना हे कंप्लेंट्स येता तेन्ना ते मागीर तांचे पयशे कितें दिवपाचे आसा ते दिता किंवा तांचे एमिकेबल सेटलमेंट जाता आनी हे इश्यू क्लोज डावन जाता. बट
सगळोच लोक तुका जो कोण डिप्रायव्ड आसा तो कंप्लेंट करपाक पावना. सो बेसिकली जर एथिकली जर बिझनेस करत जाल्यार हे कंप्लेंट येवपाचो प्रश्नच ना. जे 29 कंप्लेंट जे आयला आमकां ऑनलायन, सो इट इज क्वायट अलार्मिंग. सो खंय तरी हातून बारीक लक्ष घालपाची गरज आशिल्ली, म्हणून हांवें पर्सनली हातून आयज मिटींग घेतला की पॅसेंजरय चुकता, पॅसेंजरा कडल्यानय हे जाता आनी चुकीची केस दिल्ली वता. ऑपरेटर्स जेन्युअनली हे आसता. सो आमकां तितून इंटरव्यू करून आमी प्रत्येक हितून पळोवचें पडटा कोणाची चुकला कोणाची चूक हे आसा. आम्ही म्हाका दिसता फ्रॉम लास्ट 6 months जाला हे इश्यू आमच्या हेडीच्यान आमी सिरियस घेतला एज अ रेंट अ कार लायसन होल्डर्स. सो 10 लायसन होल्डर्स आहा आनी एक एसोसिएशन केल्लें आमी ऑल गोवा रेंट अ कार होल्डर्स एसोसिएशन म्हणून. सो आमी इश्यू कितें आमचे हे पळय अनवॉन्टेड हायजेक आसा, स्पेशली हांगा चडशे म्हाका दिसता एअरपोर्टार चड जाता हे दाबोलीम एअरपोर्टाचेर जावं हे शॉर्ट पॅन्टीन येवप आनी कितें बरें दिसना एअरपोर्टांचेर. जेन्ना गेस्ट लँड जाता तेन्ना एक पॉयंट ऑफ व्यू कस्टमराचो तेन्ना नॉर्दर एअरपोर्टार बरें दिसना. सो एक सगळे क्रॅकडावन करूंक जाय जाल्यार म्हाका दिसता जो ओनर आहा रेंट अ काराचो तेणी आयडी आपल्या ड्रायव्हराक कंपल्सरी करूंक जाय थ्रू एसोसिएशन. आयडी करूंक जाय कंपल्सरी, तेका सांगूंक जाय वेल ड्रेस आहा आनी जे फॉर्म 5 आहा ते म्हाका दिसता कंपल्सरी भरूंकूच जाय. ते कस्टमराक खबर आसूंक जाय टर्म्स एंड कंडिशन कितें आहा जेन्ना गाडी एक रेंटाक घेता पळय तेन्ना. आनी आमी आतां कितलेच म्हयनेच जाला की एवरी मिटिंगेक आमी सांगता की आतांय हांव परतून थ्रू प्रेस सांगूंक सोदता ज्यो गाडयो तुमी रेंटाक दितात प्लीज भुरग्यांक सांगता सगळे ड्रायव्हर असो डिलिव्हरी बॉय असो ओनर असो गाडी दिता आसतना कस्टमर एका सांगात प्लीज डू नॉट ड्रिंक अँड ड्रायव्ह. रॅश ड्रायव्हिंग मत करो. गोवान सद्याक एक्सिडंट वाडलेले आहा पळय आनी आयज आमकां एसपीन आपयल्ले तो होच पी आय आहलो जॉन्सन. सो आमी तांकां आमच्या सायडीचे ज्यो डिफिकल्टीज आमी फेस करता ते आमी ताका सांगला. तेंच्यांनी आमकां सांगला की आमी कशें बिहेव करूंक जाय, कशें ट्युरिस्टा कडेन वागोवंक जाय पळय थंय. आखाती देशात सुरू असलेल्या युद्ध आणि वाडट्या तणावांतल्यान लोकांमध्ये इंधनाच्या उणावाची भिरांत पातळ. हाका लागून म्हापशा सयत राज्यांतले हेर कांय पेट्रोल पंपांचेर लोकांची गर्दी दिसून आयली. दुसरे वटेन पेट्रोलाचो फावो तो सांठो उपलब्ध आसा, भिवपाची गरज ना, वावण्यांचेर विश्वास दवरचो ना अशें कांय पेट्रोल पंपाच्या धन्यांचे म्हणणे आशिल्ल्याची म्हायती सुत्रांकडल्यान मेळ्ळ्या. कुडचडेंतल्यान धक्को दिवपी सेक्स घोटाळ्याच्या प्रकरणात आता व्हड वळण घेतला. या प्रकरणाची चौकशी आता गुन्यांव फांट्या कडेन दिल्या आणि पुलीस महासंचालकान हे संबंधित अधिकृत आदेश जारी केल्यात. या प्रकरणातलो मुखेल दुबावीत सोहम नायक हाका अटक केल्या. या प्रकरणाच्या फाटल्यान आशिल्लो पुराय रॅकेट उक्तो करपा खातीर वरिष्ठ वेवस्थेन आता चौकशी सुरू केल्या. पळय दक्षिण गोंयच्या कुडचडे वाठारात उजवाडाक आयिल्ले सेक्स घोटाळ्याक लागून पुराय राज्यांत बोवाळ जाला. प्रकरणाची गंभीरताय मतींत घेतल्यार आतां चौकशी गुन्यांव फांट्यात हस्तांतरीत केल्या. या प्रकरणात सोहम नायक हाका मुखेल दुबावीत म्हणून पुलिसांनी अटक केल्या आनी पुराय तपास सुरू आसा. या रॅकेटाची मुळां कितले मेरेन पातळा ते जाणून घेवपा खातीर पुलिसांनी चौकशेचो व्याप्ती वाडयला. सध्या पुलीस तांत्रीक पुरावे एकठांय करपाचें काम करता आनी दुबाविताच्या मोबायल फोनांतलो डेटा, कॉल रेकॉर्ड आनी हेर डिजिटल पुरावे तपासतात. या चौकशेंतल्यान जायते धक्को दिवपी पुरावे उक्ते जावपाची शक्यताय आसा. थळाव्या पुलिसांनी सुरवातेच्या टप्प्यात कारवाय केल्ली, पूण प्रकरणाची संवेदनशीलताय आनी गुंतागुंत मतींत घेवन चौकशी गुन्यांव फांट्या कडेन दिल्या. कुडचडे ती केसी आमी टोटल हितूंक आमी पयली एक रेजिस्टर केल्ली, मागीर आमी 2 केसी रेजिस्टर केल्यो आनी तिनी केसी क्रायम ब्रँचाक ट्रान्सफर केल्ले आसा. त्यो ट्रान्सफर केल्ले आसा एकच हे की क्रायम ब्रँच पळय आसा न्हू ती एक इंडिपेंडंट एजन्सी आसा आनी त्या खातीर तांकां बी कितें आसा आमच्या पुलीस स्टेशनाचेर कितें आसा पुलिसांक भरपूर केसी आसता आनी बाकीचें आसा लॉ अँड ऑर्डर आसता, डे टू डे ड्युटीज आसताय आनी हे पळय आसा न्हू हे हेतूंक इज अ सिरियस केस. सिरियस केसी लागून डिपार्टमेंट चड तेजेर हें जावप आनी कोणी इन्वॉल्व आसा हें बी काडपा लागून तेमी क्रायम ब्रँचान दिल्ली आसा आनी क्रायम ब्रँचाक लिमिटेड केसी आसता. एक पी आय आसल्यार एकूच केसी फाटल्यान आसता. आमचे कितें एक PSI जावं PID भरपूर केसी आसता, पण क्रायम ब्रँचांनी भरपूर केसी एकच केसी आसता म्हणटा इन्व्हेस्टिगेशन बरी जाता. त्या इंटेन्शनान क्रायम ब्रँचाक ट्रान्सफर केले आसा. दुसरी क्रायम ब्रँच आसा इंडिपेंडंट एजन्सी आसा ताका लागून त्यो ट्रान्सफर केला, बाकीच कांय ना. आनी फ्री अँड फेअर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें
हेका लागून आमी ती क्रायम ब्रँचाक आमी ट्रान्सफर केला आनी कांयच ना. सध्या पर्यंत विक्टीम बी कितें फुडें आयल्या मुखार विक्टीम कोणी आयल्या केस दिवपाक? आमी काल 2 केसी रजिस्टर केल्या. त्यो विक्टिमाच्या स्टेटमेंटा आधाराचेर आमी केल्ल्यो आसा आनी बाकीचे बी आमी दिले देन आमी क्रायम ब्रँचाक दिले जाल्यार पसून आमी आमची सायडीन लोकल पुलीस विक्टीम सोदून काडपाक विथ द हेल्प ऑफ लोकल आमची लोकल लोकांक धरून NGOक धरून बरी ह्या केसीक आमकां हेल्प करपी लोक आसा तेंचे खंयच्यान धरून जायत जाण मुखार सरले आसात. तेन्ना जेन्ना पुलीस स्टेशनार येयले तेंकां तेंची सगळ्यांच्याक आमी हेल्प घेवन आनी जे विक्टिमा कडेन आमी वयतले पावतले आनी क्रायम ब्रँचेर हें करतलो. आनी आमी एक लोकांक हें करता, अपील करता, कोणें जर तूं ह्या केसी बद्दल कितेंय जर तूं एक आमकां जर तूं क्ल्यू दिता जाल्यार तो आमी घेतले. कोणाचेय आमी सिक्रेसी मेंटेन करतले. कोणाकच आमी अशें कोणी सांगला कितें सांगलें कशेंच कळचें ना. आमी टोटल सिक्रेसी मेंटेन करतले. कुडचडे सेक्स रॅकेट प्रकरणात नवे आरोप उजवाडाक येवपाक लागल्यात. ह्या प्रकरणात साक्षीदाराचेर दबाव येवपाची शक्यताय उक्तायतना महिला काँग्रेसीचे अध्यक्ष प्रतीक्षा खलपान ही चौकशी खाशेल्या तपास पंगडाकडेन दिवपाची मागणी केल्या. मजगती ह्या प्रकरणाक लागून राजकारणूय गरम जाला आणि दिल्लीच्या आदले मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हाणें भाजपाचेर गंभीर आरोप केल्यात. ह्या प्रकरणातल्या गुन्यांवकारांक राखण मेळटा असो आरोप करून ताणें चडांत चड खर कारवाय करपाची मागणी केल्या. हे सगळे इन्फॉर्मेशन नाले असले व्हिडिओज हेजे ट्रेल सगळं फाइंड आउट करूंक जाय आसलेलो. म्हाका इतलो सुद्धा डाऊट लागता. 3-4 एंगल भितर आसा. एक तर एकटोच चलो 30-40 महिलांका अत्याचार करता, शोषण करता, हे खूप डाऊटफुलूय दिसता की एकट्या चल्यांनी अशें कितें केलां आसतलें ट्रॅप करपाक एकाच गांवांतली एकाच जाग्यावयली इतली महिला. तर हितून चान्स आसा, दुबाव आसा की दिस कॅन बी अ ग्रुप ऑफ इंडिव्हिज्युअल्स. हे ग्रुप आसूंक शकता फ्रेंडांचे बरोबर बाकीचे चले आसूंक शकता और कोण इन्वॉल्ड आसा हेजे सारखे थरर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. सेकंडली अशेंय दिसूंक शकता चान्स आसा पोटेन्शियल ड्रग अब्यूज, महिलांका ड्रग्स दिवन नाल्यार कितें दुसरे कसले सबस्टन्स अब्यूज करून तांकां ट्रॅप करता काय अशें कोण तेज्या बरोबर टीम आसा जी सगळ्या अशें इतले महिलांक ट्रॅप करता. सो हेजेर सारखे थरर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. मंगळारा जाल्यार संसदेत भारतान सादूर, जागृत आनी एकवटीत रावपाची गरज अशें स्पश्टपणान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सांगलें. पश्चिम आशियांतल्या वाडट्या तणावाचेर उलयतना तांणी ही परिस्थिती चिंतेची आसा अशें म्हणलें आनी ताचो परिणाम भारताची अर्थवेवस्था, उर्जा सुरक्षा आनी परदेशांतल्या भारतीयांचेर जावपाची शक्यताय उक्तायली. कोविड युगात देशान दाखयल्लो एकवट आनी तयारी आतां परतून दाखोवपाक जाय अशें त्या युगाची याद करून तांणी दिली. पश्चिम एशिया में चल रहे युद्ध और उससे बनी परिस्थितियों से हम सभी परिचित हैं. मैं आज संसद के उच्च सदन के सामने और देशवासियों के सामने इन विकट परिस्थितियों पर सरकार का पक्ष साझा करने के लिए उपस्थित हुआ हूं. पश्चिम एशिया में चल रहे इस युद्ध को 3 सप्ताह से अधिक का समय हो चुका है. इस युद्ध ने पूरे विश्व में गंभीर ऊर्जा संकट पैदा कर दिया है. भारत के लिए भी ये स्थिति चिंताजनक है. इस युद्ध से हमारे व्यापार के रास्ते प्रभावित हो रहे हैं. इससे पेट्रोल, डीजल, गैस और फर्टिलाइजर जैसे जरूरी सामान की रूटीन सप्लाई प्रभावित हो रही है. गल्फ देशों में करीब 1 करोड़ भारतीय रहते हैं, वहां काम करते हैं. उनके जीवन और आजीविका की सुरक्षा भी भारत के लिए बहुत बड़ी चिंता है. हॉर्मुज़ स्ट्रेट में दुनिया के अनेक जहाज फंसे हैं. उनमें बहुत बड़ी संख्या में भारतीय क्रू मेंबर्स हैं.
ये भी भारत के लिए एक बड़ी चिंता का विषय है। हम गल्फ के सभी देशों के साथ लगातार संपर्क में हैं। हम ईरान, इजराइल और अमेरिका के साथ भी संपर्क में हैं। कोरोना के महासंकट में केंद्र और राज्यों ने टीम इंडिया बनकर कोविड मैनेजमेंट का एक बेहतरीन मॉडल सामने रखा था। अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी की सरकारें होने के बावजूद टेस्टिंग, वैक्सीनेशन से लेकर जरूरी चीजों की आपूर्ति टीम इंडिया के प्रयासों से ही सुनिश्चित हो पाई थी। हमें उसी भावना के साथ आगे भी काम करना है। सभी राज्य सरकारों और केंद्र सरकार के प्रयासों से देश इस गंभीर वैश्विक संकट का प्रभावी रूप से सामना कर पाएगा। मैं देशवासियों से भी कहूंगा कि हमें हर चुनौती के लिए तैयार रहना ही होगा। इस युद्ध के दुष्प्रभाव लंबे समय तक रहने की प्रबल आशंका है, लेकिन मैं देशवासियों को भरोसा देता हूं, सरकार सतर्क है, तत्पर है और पूरी गंभीरता से रणनीति बना रही है, हर निर्णय ले रही है। अन्न आनी वखदां प्रशासनान कांदोळे दर्यादेग वाठारांतल्या पार्किंग सुवातेर आशिल्ल्या गाड्यांचेर कारवाय केली। प्रशासनाचे नेम पाळून नाशिल्ल्यान आनी नितळसाण दवरून नाशिल्ल्यान ह्या गाड्यांक दंड घालो। तशेंच ह्या वाठारांतली 9 आस्थापनां बंद केल्ल्याचे अन्न आनी वखदां प्रशासनाचो अधिकारी रिचर्ड नोरोना हांणी सांगले। पळयात। डायरेक्टरेट ऑफ फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशनान आयज कांदोलीम बीच ह्या जाग्यार पार्किंगा कडेन जे गाडे आसा तांचेर आमी आयज स्पेशल चॅक केला। हे फाटल्या विकान आमी चॅक केल्ले आनी आमी तांकां नोटिसीस इश्यू केल्ले आनी तांकां सगळ्यांक सांगलेलें की तांणी पंचायतीचो परमिशन घेवन जे कितें आमचे हायजीन नॉर्म्स आसा ते कंप्लाय करून चालू करचे। म्हणजे आयज जेन्ना आमी व्हेरिफिकेशनाक आयिल्ले तर चडशे ते परते चालू आसलेले म्हणून आनी एक फावटी तांकां आमी नोटीस दिल्या आनी तांकां सगळ्यांक फायन घातलेली आसा अंडर सेक्शन 69 कंपाउंड केल्ले आसा फॉर नॉट कंप्लायंग टू आवर डिरेक्शन्स आनी परते तांकां सांगलें बंद दवर म्हणून। तशेंच आमी पंचायतीकूय आयज लेटर केल्ले आसा सगळी डिटेल्स दिवन आनी आमी पंचायतीक सांगलां की जाता जाल्यार तांकां कायद्यान बसता जाल्यार तांकां जाग्यार घालचें म्हणून परमिशन दिवन, ना जाल्यार फुडलें कितें आसा तें तांचेर एक्शन घेवचें म्हणून। तशेंच हो झोन एक बरो डेवलप केल्लो आसा, हांगा टायल्स घातलेले आसा आनी बाकीची फेसिलिटी हांगा आसा, टॉयलेट आसा। सो हे आसल्या कारणान आमी प्रपोजल दिला पंचायतीक की हो जागो एक क्लीन स्ट्रीट फूड हब म्हणून डिक्लेअर करचो म्हणून हांगा सगळ्यांक रेग्युलरायज करून। सो हे आमी आतां तांच्या मुखार आमी मांडटले आनी हे जर जालें जाल्यार इट वील बी अ गूड थिंग फॉर आवर ट्युरिजम ऑल्सो इन गोवा। कितकी फायन मारल्या तांकां? सगळ्यांक 5,000 आमी फायन घातल्या अंडर सेक्शन 69। टोटल कितके शॉपां बंद केल्या? 9 शॉपां आसा हांगा टोटल। गोंयांतल्या राजकीय परिस्थिती विशीं उलयतना राजकीय विश्लेशक एडवोकेट राधाराव ग्रेशियस हांणी म्हत्वाचें विधान केलां। तांच्या मतान काँग्रेस सत्तेत येताले कारण विरोधकांत फूट आशिल्ली, मात सध्या आतां परिस्थिती वेगळी आसा आनी भाजपा सत्तेत आसा कारण विरोधक एकठांय नात। विरोधकांक सत्तेत येवपाचें आसत जाल्यार तांच्या एकठांय येवन लढचें पडटलें। काँग्रेसीन फुडाकार घेवन सगळ्या विरोधी पक्षांक एकठांय हाडचें अशें तांणी सांगलें। काँग्रेस हेच्या पयले इलेक्शन जिखून येताले हे भाशेनूच ऑपोजिशन फ्रॅगमेंट आसताली आनी काँग्रेस जिखून येताली। आतां नाव द शू इज ऑन द अदर लेग। आतां कितें जालां गव्हर्मेंटान हो आहा BJP आहा आनी काँग्रेसाक आज गरज दिसता सगळ्यांनी एकठांय जावपाची। सगळे एकठांय जाता जायत पयलीं सद्या काँग्रेसान बीग ब्रदर एटिट्यूड सोडपा जाय। हांव व्हडलो आनी तूं कांय ना अशें जावपा जायना। सगळे एकठांय जाले जायत BJP कांय सीट मेळपा ना, दॅट इज फॉर शुअर। बट हाव टू गेट देम टुगेदर ते तेणें चोवपा पडना। ते कितें आहा मुगे हें की ईच MLA नाव इज ऑलरेडी प्लॅनिंग टू बी चीफ मिनिस्टर आनी मिनिस्टर बिफोर इवन गेटिंग इलेक्टेड आनी हेका लागून ती सगळें खूब जावंक जाता। एकठांय जावपाक शकना, त्या भितर हो येयल्या हो CM जातलो, हो येयल्या हो जातलो। सो दीस कूड रिजल्ट इन बेनिफीट टू द BJP। दे कूड बी इन दिस रेडी। फोंडा इलेक्शन ट्रायंगुलर फायट आसा, कितें दिसता तुका? बाय इलेक्शन ट्रायंगुलर जाता। हय, आप कंटेस्ट करता, काँग्रेस करता आनी BJP करता। 3 पॉलिटिकल पार्टीज आर फील्डेड, बट प्रॅक्टिकली आय एक्सपेक्ट अ स्ट्रेट फायट देयर बिटवीन काँग्रेस एंड BJP। इसी गेल ते इलेक्शनाक काँग्रेस आहले, आप आहले, BJP आहले, RG आहले, कितली पार्टी आहली एंड but 3 parties got good votes. MG, Congress and BJP came very close together. Difference was
less than 100 between the first two, and the second fellow was 200-300 behind. So this time, since the Congress candidate is also the MGP candidate was there, it would mean Congress has a better chance. But I don't really know. It's all the thing. And by election, and generally people vote against the government in power. दक्षिण गोंयच्या वेल आगोंदा दर्यादेग वाठारात बेकायदेशीर बांदकामांचेर प्रशासनान व्हड कारवाय केली. कागाळी उपरांत 800 बांदकामांतले 33 बांदकामां मोडपाक सुरवात केली. अल्केमिक्स कंपनीन केल्ले कागाळी उपरांत पंचायतीन ही कारवाय केली. हे कारवाये खातीर वाठारांत तणावाचें वातावरण निर्माण जालां. लंच टाइम न्यूज हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी कोई अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आज से मक्खन सिर्फ ब्रेड पे लगाओ, बॉस को नहीं. प्रमोशन चाहिए? पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम है ना. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भूमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा. तांचे हांव खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मिडिया प्रत्येक बारक्यान बारीक मायन्युटली ते मॉनिटर करून ते